या पत्रकार परिषदेक तुमकां सगळ्यांक स्वागत. माझे बरोबर आसा वाल्मिकी नाईक. काल आमचे राज्याचे वीज मंत्री सुदीनबाब ढवळकार हांच्यांनी कितें केलें तें सगळ्यांक खबर आसा. आमकां तांच्यांनी खास करून म्हटलें की आमकां काम धंदो ना म्हणून, पूण हांव तांकां सांगपाक सोदतां की आमचें कामूच दाखोवन दिवपाचें की रुलींग पार्टी खंय चुकता ती, आनी ह्याच खातीर ऑपोजिशन आसता. म्हाका दिसता की सुदीनबाब खूब काम केलें तेंच्यांनी. एक वेळ थकले आसतले, एक वेळ वयाचे बीन थोडे आसता म्हणून एक दीस केल्लो स्टेटमेंट मागीर दुसरे दिसा विसरता आसतले, आनी ते सगळे पुराय गोंयकारांनी पळयलां की तेंच्यांनी एक दीस केल्लो स्टेटमेंट दुसरे दीस ते कशे विसरले. आनीकूय खुबश्यो गजाली ते विसरल्या. तांकां परत हांव मातश्यो याद करून दिता ह्यो गजाली. ते ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आशिल्ले तेन्ना तांच्यांनी फोंड्या एक जागो एक्वायर केल्लो की ऑटोमेटेड ड्रायव्हिंग टेस्ट रूट स्थापन करतले म्हणून. तो आजून पर्यंत तेंगेलो जायना. याद करून दिता हांव, आमी बीन भरपूर जाण विसरले आसतले. फोंड्यान टोटल 450 कोटी खर्च करून सिवरेज कॉर्पोरेशनाचे जे तेन्ना चेअरमॅन आशिल्ले तेन्ना STPs हे करपाचे, सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट करपाचे तेंच्यांनी हे केल्लें. तें काम खंय पावलां तें आजून म्हाका समजना. म्हाज्या स्वताच्या बिल्डिंगेन जंय म्हाजें ऑफिस आसा फाटलें 1 वर्स जालें कनेक्शनाचें एप्लिकेशन पेंडींग आसा, आजून कनेक्शनां दिना. हे ते विसरल्या. PWDचे मिनिस्टर आसतना सुदीनबाबान जाहीर केल्लें की 24 वरां उदक मेळटलें म्हणून सगळ्यांक. ते विसरले. तुमकां याद जाता जाल्यार खबर ना, पूण 2012-2013 वर्सा सुदीनबाब ढवळकारान गोंयचे सगळे लायटीचे खांबे पावण्यार काडलेले लायटीचे खांबे आनी सायन बोर्ड्स. जे PWD मिनिस्टर आशिल्ले तेन्ना की सायन बोर्ड तेंच्यांनी जैन म्हणटा ते एकटो पर्वरीचो कोण तरी तेका दिता म्हणून सांगलेलें, आनी ताणें तेजेर एडवर्टायजमेंट करपाची आनी पयशे कलेक्ट करपाचे. तेकाय आमी विरोध केल्लो आनी ते मागीर इमिजिएटली तेंच्यांनी बंद केलें. तांकां किकबॅक म्हणून थोडोसो मडकय मतदारसंघान त्याच जैनान थोडे सायन बोर्ड्स लायिल्ले, पूण ते सायन बोर्ड सुद्दां जे रोड काँग्रेस आसता तेजे प्रमाणे नाशिल्ले. आमी तेजेर सुद्दां तांकां सगळी याद करून दिली. ह्यो सगळ्यो गजाली म्हाका याद करून दिवच्यो पडटा, कारण सुदीनबाब हालींच्या तेंपार बरेच विसरपाक लागल्या. आतां फट सुदीनबाबान जी मारली, पयले दिसा सांगलें की सगळे LT जे कनेक्शन्स आसा तांकांय आमी TOD लायतले म्हणून, आनी मागीर दुसरे दिसा सांगलें की आपणें LTच्या बाबतींत उलोवंकूच ना, आपूण STच्याच बाबतींत उलयला म्हणून. आतां ही फट कशी हें हांव तुमकां थोडेशें एक्सप्लेन करून सांगता. सुदीनबाबान कितें सांगलें की 2 वर्सां जालीं की ते स्टडी करता म्हणून, आनी आमकां म्हटलें तेंच्यांनी, आनी प्रेसवाल्यांकूय म्हटलें की तुमी स्टडी करनासतना येता म्हणून. हांव सुदीनाले कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आसल्या कारणान हांव तुमचे कडेन माफी मागता की ताणें अशें तुमकां म्हटलें म्हणून. पूण स्टडी आमी केल्या, आमी करता स्टडी. 2 वर्सां तुमी म्हणटा की तुमी स्टडी केली म्हणून. कित्याचेर स्टडी केली? तुमी LT कनेक्शनाक TOD लावपाचेच नाशिल्ले जाल्यार स्टडी कित्याचेर केली? आनी दुसरी गजाल, तुमी फाटलीं 7 वर्सां ST कनेक्शनाचेर ऑलरेडी TOD लायल्या, जाल्यार तुमकां स्टडी कितें करपा जाय? सो आमकां पिश्यान काडटा. 7.5 लाख मिटर गोंयांत चेंज जावपाचे आसा स्मार्ट मिटरिंगाच्या थ्रू. 7.5 लाख मिटर गोंयांत 7.5 लाखूच मिटर आसा. म्हणजे स्मार्ट मिटर सगळे 7.5 लाख चेंज जावपाचे आसा. सगळे मिटर स्मार्ट मिटर जावपाचे आसा गोंयांतले. आतां तुमकां जर TOD फक्त STक लावपाची आशिल्ली जाल्यार गोंयांतले 7.5 लाखूय मिटर कित्याक चेंज करता? हाजी जाप सुदीनबाबान दिवची न्ही. बेश्टेच आरोप केले, काम धंदो ना, मूर्ख मनीस म्हटले म्हणून जावपा ना. हितूंतल्यान तुजें फ्रस्ट्रेशन दिसता. आनी हें फ्रस्ट्रेशन कित्याक? कारण तुवें एक स्टेटमेंट केलें आनी त्या स्टेटमेंटाचे 2 दीस गोंयभर सगळ्या कडल्यान विरोध आयलो. आनी विरोध आयलो म्हणून तुका मागीर नाइलाजान आनी फ्रस्ट्रेशनान हे असले
वाक्य वापरची पडली मूर्ख मनीस आनी काम धंदो नाशिल्ले मनीस म्हणून.